दावीद राजा कितल्यो मागण्यो आहल्यो? हा? दावीद प्रवादी? दावीद प्रवादी ना, ताका कितली मागणी आहली? एक मागणी आहली. कसली? राजाची. तो प्रवादी न्ही. हालेलुया. दानियल कोण आसलो? प्रवादी. ताका कितल्यो मागणी आहली? हा? एक. तो राजा आहलो ना. आतां हांव तुमकां विचारता, तुमकां कितल्यो मागण्यो आसा? कोण बैल म्हणटा 7 मागणी आसाय. हा? कितल्यो मागण्यो आसा? बाल्टीम घेयल ना कितें तुमी? बॅप्टिझम घेयल ना? हालेलुया. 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 भाऊ भयणीचो आमकां 3 मागण्यो आहाय. खंयच्यो? याज्ञीक, प्रवादी आनी राय. हालेलुया. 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 आर्गांचे येसू. आर्गांचे येसू. हालेलुया. हालेलुया. आतां आमी आयज शिकून घेता 2 एनॉयटिंगाचेर. 2 भाशेची मागणी आमचेर आसा. 2 मागणी आमी आयज शिकवण करुया आनीक बरे भाशेन ती शिकवण घेवया. तर आयज देवाच्या उतरा वरवींच आमी शिकवण घेतले आनी ही शिकवण बरे भाशेन आयकून आमी आमच्या काळजा मनाक लावुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 नाव फर्स्ट एनॉयटिंग आवर इनसायड. पयलें एनॉयटिंग आसा तें आमच्या भितर. दुसरें एनॉयटिंग आसा तें आमच्या भायर. हे दोनी वस्तूंचेर आमी शिकवण घेवया. पयलें एनॉयटिंग कितें? पयली मागणी कितें? आमच्या भितर. आनी दुसरी मागणी खंय? समजताय? पयलें एनॉयटिंग आसा जायत्या जाणांचेर अभिषेक आसा न्ही. जायत्या जाणांचेर कितें आसा? अभिषेक आसा. आनीक हो अभिषेक तांचे वयर आसा. आनीक हो अभिषेक वयर आसा देखून जायते जाणां ह्या अभिषेका वरवीं खुणा करतात, मिलाग्र करतात, जायते वस्तू बऱ्यो करूंक शकतात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 पूण जी भितर जी मागणी आसा, भितर जे अभिषेक आसा तो आजून पासून डेव्हलप जावंक ना, ग्रोथ जावंक ना. त्या पासत तो मनीस आपल्या वायट सोयांतलो भायर सरोना. हालेलुया. हांगासर मिलाग्रे कोत्ता, देवसार काडटा, सगळें शिकवण कोत्ता, पूण जी भितरली मागणी आसा ती डेव्हलप जावंक ना, ती ग्रोथ जावंक ना, ती वाडोवंक ना देखून तो मनीस घरा वचून आपलें जिवीत कितें कोत्ता? पातकानूच वायटानूच जियेता. हालेलुया. आर्गांचेसू. आर्गांचेसू. सो भाव भयणींनो, आमचो भितरलो जे भितरली मागणी आसा ती ग्रोथ जावंक एकदम गरजेची. हालेलुया. हालेलुया. आर्गांचेसू. तर दोनूय एनॉयटिंग आसा, दोनी एनॉयटिंगां आमकां एकदम गरजेची आनी ती दोनी एनॉयटिंग, दोनी मागण्यो आयज आमी शिकून जाणा जावया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. वयर आमचेर अभिषेक येता. आतां आमी होली स्पिरिटाचें कांतार गायन घेता न्ही. गायन घेताय काय ना? तेच ना होली स्पिरीट खंय येता? तो खंय आसता? हालेलुया. खंय आसा तो? हा? खंय आसता? आनी कोण? भयण म्हणटा आमचे भितर आसता. हालेलुया. आनी कोण सांगता? प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. आर्गांचे येसू. आर्गांचे येसू. आर्गांचे येसू.
हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. भावा भयणींनो जेन्ना आमी होली स्पिरिटाक वेलकम करता तो होली स्पिरीट आमचे वयर आसता जेन्ना आमी म्हणटा न्ही पवित्र पुस्तकान सर्वेस्वराचो हात म्हजे वयर आसा सर्वेस्वराचो हात कोणाचे कितें खंय आसा म्हजेर वयर आसा सर्वेस्वराचो आत्मो म्हजे भितर आसा सर्वेस्वराचो आत्मो म्हजे वयर आसा सो वयर आसा तो वयर येता तो अभिषेक आमकां दार उगतें करूंक येता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जेन्ना आमी पवित्र आत्म्याक वेलकम दिता पवित्र आत्म्याक आपयता तेन्ना पवित्र आत्मो आमचें दार काळजाचें कितें करता उगडटा प्रेज द लॉर्ड पूण जो भितर आसा तो पवित्र आत्मो जी भितर पवित्र आत्म्याची मागणी आसा पवित्र आत्मो जो भितर आसा तें दार सदां कितें दवरता उगतें दवरता हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. आर्गां जेजू Argan Jesu. आर्गां जेजू Argan Jesu. आता आमी पळोवया जॉन चॅप्टर 14 16 17 बरे भाशेन देवाचें उतर आयकात जिवाचें शी वर्तमान 14 वर 16 आनी 17 वडी आनी हांव बापा कडेन मागतलो आनी तो तुमकां आनीक एक शारोती दितलो आनी हो तुमचे सोबे सदांकाल आसतलो तोच तो देवा संबंदी सोद उगडापें कोत्ता तो आत्मो संवसार ताका घेवंक शकना कित्याक संवसाराक तो दिश्टी पडना आनी संवसार ताका वळखयना पूण तुमी ताका वळखतात कित्याक तो तुमचे सांगाती आसा तुमचे भितर रावता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 वळ 16 आनी हांव बापा कडेन मागतलो आनी तो तुमकां आनीक एक शराती दितलो आनी हो तुमचे सोबे सदांकाल आसतलो हालेलुया हालेलुया जायतो लोक चिंतताय पवित्र आत्मो आमकां सोडून वयता जायते जाणां शिकयताय पासून पवित्र आत्मो आमकां सोडून वयता पूण जेजू म्हणटा हांव संवसार सोरो पर्यंत तुमच्या सांगाताक आसतना आमी रडोंक जाय आमी रडोंक जाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया भाव भयणीनो पवित्र आत्मो आमकां केन्नाच सांडिना सदांच आमच्या सांगाताक तो आसा तोच तो देवा संबंदी सोत उगडाबें करता तो आत्मो संवसार ताका घेवंक शकना कित्याक संवसाराक तो दिश्टी पडना संवसार ताका घेवंक शकना आनी संवसाराक तो दिश्टी पडना आजची सोजमणी आमी घेवंक जाय हाचो अर्थ कितें संवसार ताका घेवंक शकना आनी संवसाराक तो दिश्टी पडना हाची सोजमणी कितें हालेलुया न्हिदना काय हांव हिंगा सकयल येतलो मगे मायक प्रेज द लॉर्ड आर्गां जेजू आर्गां जेजू आर्गां जेजू आर्गां जेजू कितें ताची सोजमणी संवसाराक तो दिश्टी पडना संवसार ताका वळखूंक शकना संवसार म्हणटाना बाबा भयणंद ज्या देवाच्या उतरा प्रमाणे जो लोक जियेना जे मनीस पातकान जियेता जे मनीस वायटान जियेता ते जावन आसा संवसाराचो लोक संवसार हो संवसार दुसऱ्या उतरांनी जो मनीस कुडीच्या सैमान जियेता तो ताका पवित्र पुस्तक संवसार म्हणटा आतां संवसार पातकान जियेता तो लोक पवित्र आत्म्याक वळखना हालेलुया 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 हालेलुया. आनी पवित्र आत्मो तांकां दिश्टी पडना प्रेज द लॉर्ड आर्गां जेजू आर्गां जेजू आर्गां जेरू आर्गां जेजू पूण तुमी ताका वळखता कित्याक तो तुमचे सांगाती आसा तुमचे भितर रावता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 हालेलुया. वर्ल्ड कॅनॉट रिसीव द होली स्पिरीट संवसार पवित्र आत्म्याक घेवंक शकना भाव भयणीनो आमी तर आयज पासून मन बदली केलो ना जाल्यार पवित्र आत्म्याक आमी घेवंक शकना पूण तुमी तर मन बदली केला जाल्यार तुमी तर देवाच्या उतराचो ताळो आयकला जाल्यार
तुम्ही कितें करूंक शकता? हा? प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. पवित्र आत्मा कोणा पासो दिला? हा? कोणा पासो दिला? सगळ्या संवसारा पासो दिला? संवसारा पासो दिला? पवित्र आत्मा संवसारा पासो दिला? आमचे पासत म्हळ्यार कोणा पासत? प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. लुकाचे वर्तमान 10 अवेस्वर आमकां सांगता. डोंट ओपन द बायबल, ओके, हांव ताचे मुखार सांगतलो. जेजून आपल्या 72 शिसांक धाडले. जेजून 72 शिसांक धाडले न्ही, आनी तांकां कितें आज्ञा दिली? वसात आनीक पिडा रोग बरो करात, देंवसार काडात, आनीक वायटोकारांक तुवें आसा ते वायटोकारांक बरें करात, आनी भाशेन ते जायते तांकां दिले आज्ञा दिल्या उपरांत ते गांवांनी गेले. हालेलुया. आनीक जेन्ना ते गांवांनी गेले तेन्ना पवित्र आत्मो तांच्या सांगाताक आसलो, वो पवित्र आत्मो तांचे भितर आसलो. हा? मातशें शिकोवणी बरे भाशेन घेयात, कित्याक हे शिकोवणी वरवीं आज फूल तुमकां टोटल फ्रिडम मेळटलें, सुटका मेळटली, तुमी जाणा जावंक पावतलीं पवित्र आत्मो कसो काम करता. हालेलुया. बाबा भयणांदो, ते शींस नव्यान जल्मूक ना. तेच पासत जो पवित्र आत्मो जेजून तांकां दिल्लो तो तांच्या भितर आसूंक ना, पूण तांच्या सांगाताक आसलो. हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. तेच पासो शिसांनी जेजूक येवन सांगले, तुज्या नांवान आमी देंवसार काडले, तुज्या नांवान आमी देंवसार काडले, तुज्या नांवान देंवसार आमकां हालते जाले. हालेलुया. आर्गांचे येसू, आर्गांचे येसू, वाकाणीचे येसू. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. देवाचें उतर आमकां सांगता, आमी वाचुया जुवाचे वर्तमान 3 अवेस्वर 5 आनी 6. जॉन चॅप्टर 3 वर्स नंबर 5 and 6. जेसून पोर्तिपाळ केलो. खरेंच खरें हांव तुका सांगता, उदका आनी आत्म्यांत तावन जल्मल्या शिवाय कोणूच देवाच्या राज्यांत भितर सरूंक शकना. मनशां तावन जल्मतात ती मनशां सोयबाची, आनी आत्म्या तावन जल्मतात ती आत्म्याच्या सोयबाची. प्रेज द लॉर्ड. मनशां तावन जल्मतात ती मनशां सोयबाची, आनी आत्म्या तावन जल्मतात ती आत्म्या सोयबाची. शिसांक पवित्र आत्मो मेळ्ळलो, मेळ्ळलो. हा? हालेलुया, हालेलुया. तर मनीस कसो जल्मता? नव्यान कसो जल्मता? हा? कितें म्हळां थिंगा? उदका आनी आत्म्यातावन नव्यान जल्मल्या शिवाय कोणाच्यान देवाच्या राज्यान भितर सरूंक जायना. सो शिसांनी फकत उदकाचें स्नान घेतलोलें. उदकाचें म्हळ्यार देवाच्या उतराचें स्नान. पवित्र आत्मो तांकां तुवें मेळूंक ना. कित्याक मेळूंक ना? जेजू मरोन पुनर्जीवन जावंक ना. हालेलुया. आर्गांचे येसू. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. जॉन चॅप्टर 3 16-17. देवाचें उतर आयकुया बरे भाशेन फास्ट. खरेंच ताचेर बाबाळ तेवता त्या दर एका मनशाचो नाश जायना जावंक, पूण ताका सासणीक जिवीत मेळचे खातीर देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. कित्याक संवसाराचेर कास्तीचें फॉर्मोण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें थारोण जावचे खातीर देवान पुताक संवसारांत धाडलो. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. सो जेजू खरेंच ताचेर बाबाड तेवता त्या दर एका मनशाचो नाश जायना जावचे खातीर जायना जावंक, पूण ताका सासणीक जिवीत मेळचे खातीर देवान आपल्या एकल्याच पुताक कितें केलो? संवसारान धाडून दिलो.
कित्याक संवसाराचेर कास्तीचें फॉर्मण मारूंक न्हय पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण जावचें. आतां जेजू देवान संवसारान धाडला तो कोणा खातीर धाडला? कोणा खातीर धाडला? हा? प्रेज द लॉर्ड. भाऊ भयणीनो, जेन्ना जेजूक देवान संवसारान ओपून दिला जाल्यार आख्ख्या संवसारा खातीर जेजूक देवान दिला. हालेलुया. हालेलुया. सगळ्या मनशाकळा खातीर जेजूक दिला. जेजू फकत क्रिस्तांव पासत येवंक ना, भावार्थ्यां पासतूच येवंक ना, पूण आख्ख्या मनशाकुळा खातीर जेजू संवसारांत आयलो. बापान इतलो मोग केलो की संवसाराचेर मनशाचेर कास्तीचें फॉर्मण मारूंक न्हय पूण मनशाचेर जेजू वरवीं आनी देवाच्या उतरा वरवीं त्या मनशाक सोडवण मेळची म्हूण बापाची खोशी जाली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सो जेजूक पातकान जियेता, वायटान जियेता, देवाची वळख नासतना जियेता, ती मनशां पासून जेजूक रिसीव करूंक शकता, जेजू घेवंक शकता, जेजूचें तें उलोवंक शकता. हालेलुया. आर्गां जेजू. आर्गां जेजू. आर्गां जेजू. आर्गां जेजू. हालेलुया. हालेलुया. पूण ही मनशां जी पातकान जी येता, जेजूक घेता, ती पवित्र आत्म्याक घेवंक शकना. कित्याक पवित्र आत्म्याक घेवंक शकना? जेजूची वळख आहा तांकां, जेजू विशीं ती जाणात, पूण तांचें जिवीत कशें आसा? पातकान वायट. ती आपल्याच्या संवसारानूच आसा. देवाच्या उतराक कान दितात पूण ती पातकी सैमांतली भायर सरूंक रेडी नात. हे लोकां पासत, अनभावार्थी लोकां पासत, आख्ख्या संवसारा पासत जेजू दिला. पूण पवित्र आत्मो जो आमकां देवान दिला, तुका आनी म्हाका, जी मनशां देवाच्या उतराक कान दिवन मन बदली करून, जी मनशां देवाच्या उतराच्या वाटेर आनी जेजूचे वाटेर येवन ती मनशां बापाची पूत आनी धूव जाल्ल्यान तांकां तो पवित्र आत्मो देवान धाडून दिला. हालेलुया. हालेलुया. पवित्र आत्मो देवान आमकां सगळ्याहून म्हत्वाचो गिफ्ट, व्हडल्यांतलो व्हडलो प्रेझेंट जावन आसा आमकां पवित्र आत्मो, फकत ताच्या पुतांक आनी धुवांक. सो तुमी पूत आनी धूव जाल्यार तुमकां पवित्र आत्मो देवान दिला जाल्यार देवाचे व्हड उपकार तुमचे हात वयर सरोना. सो पवित्र आत्म्याक घेवंक कोण शकतात? फकत देवाच्यो पूत आनी धूव. हालेलुया. आर्गां जेजू. आर्गां जेजू. प्रेज द लॉर्ड. संवसार ताका घेवंक शकना, पवित्र आत्म्याक संवसार घेवंक शकना, कित्याक संवसार ताका वळखना. पूण देवान पवित्र आत्मो आमकां दिला जाल्यार देवाचो व्हडलो गिफ्ट आमकां, कित्याक सगळ्याहून व्हडतो गिफ्ट जावन आसा होली स्पिरीट, पवित्र आत्मो. देवाचें उतर आमकां लुकाच्या शिवर्तमानान 11व्या वरान 13वे वडीन अशें म्हणटा, तुमी वायटोवे जावनूय तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक तुमी जाणा जाल्यार त्याहून आपणा लागीं मागतल्यांक तुमचो बाप पवित्र आत्मो दिवचो ना? आपणा लागीं मागतल्यांक पवित्र आत्मो दिवचो ना? तुमी हांगासर येवन तुमी बापा कडेन मागले पूत आनी धुवो जावन जाल्यार पवित्र आत्मो देव तुमकां दिवपा ना? सो कोणा हातीन आसा तें पवित्र आत्म्याक घेवंक? आमच्या जण एकल्याच्या हातान आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आर्गां जेजू. आर्गां जेजू. हालेलुया. हालेलुया. आतां जेजू मरोन, जेजू मेल्या उपरांत, पुनर्जीवन जाल्या उपरांत शींच खंय गेले? जेजूगे वावरा लागले ना, ते खंय रावले? लोकां भियोन दार बंद करून खंय रावले? भिरांतीन भितर रावले. सारकें? हालेलुया. आतां ते भितर कित्याक रावले? पवित्र आत्मो तांकां आसलो जाल्यार ते भितर कित्याक रावले?
भियोन भितर रावले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आर्गांचे येसू. आर्गांचे येसू. कित्याक तांचो नवो जुल्म जावूंक नासलो ते पासत ते भियोन भितर दार बंद करून रावले. आतां पळय, जेजू जिवंत जाल्या उपरांत आपल्या शिसांक मेळूंक अकस्मात कितें करता, तांकां मेळूंक वयता न्ही. जिवंत जाल्या उपरांत घरान ते भितर आसतना जेजू भितर सरता आनीक भितर सरल्या उपरांत जिवाचें शिव वर्तमान आमकां सांगता. जॉन चॅप्टर 20 वर्स 21 and 22. नव्यान जेजून तांकां म्हणलें, नव्यान जेजून तांकां म्हणलें, शांती तुमकां. शांती तुमकां. जसो बापान म्हाका पाठयला जसो बापान म्हाका फाटयला तसोच हांव तुमकां पाठयतां. तशेंच हांव तुमकां फाटयतां. अशें उलोवन ताणें तांचेर स्वास सोडलो. अशें उलोवन ताणें तांचेर कितें सोडलो? स्वास सोडलो. आनी तांकां म्हणलें, आनी तांकां म्हणलें, पवित्र आत्मो घेयात. पवित्र आत्मो घेयात. कितें म्हणलें? हालेलुया. हालेलुया. जेजून आतां की उलयलो न्ही, कितें घेयाय म्हणलें? पवित्र आत्मो घेयात. आनीक कितें केलें ताणें तांचेर? कसो स्वास सोडलो? हालेलुया. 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 आर्गांचे येसू. आर्गांचे येसू. भावा भयणींनो, आमी पळोवया उत्पत्तीच्या पुस्तकान जेन्ना देवान मनशाक मातयेचो रोसलो न्ही, आनी मातयेचो रोसलो उपरांत तो मनीस जिवो जाल्लो ना. पूण देवान कितें केलें? ताच्या नाकाच्या पुड्यान कितें घातलो? स्वास घातलो. आनी तेन्ना तो कितें जालो? जिवो जालो, जिवी प्राणी जालो. हालेलुया. आतां तोच स्वास जेजून कोणाचेर सोडलो? शिसांचेर सोडलो. आनी शीस थंयसर पवित्र आत्म्यांक शीस ते पवित्र आत्म्यांक घेवंक पावले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आर्गांचे येसू. आर्गांचे येसू. आर्गांचे आर्गांचे येसू. सो जेन्ना पवित्र आत्म्याचो स्वास तांचेर सोडलो तेन्ना शिसांनी पवित्र आत्मो घेतलो काय ना? घेतलो काय ना? इतल्या तें पवित्र आत्मो खंय आसलो? जेजून उणेस म्हळ्यार 3 वर्सां टिचींग केलां न्ही, शिकवण दिल्या. कमी आसतली कित्याक शिसांक विचून काडटा म्हळ्यार टायम गेलो आनी मागीर 3 वर्सां भितर ताचो वावर तातूंत घडये थोडो वेळ आसतलो. 2.5 वर्सां मायजूच जावपाक शकतात. इतलो तें पवित्र आत्मो खंय आसलो? तांच्या बाराबर आसलो, सांगाताक आसलो. जेन्ना जेजून स्वास सोडलो तेन्ना तो पवित्र आत्मो भायर आसलेलो तो खंय गेलो? खंय गेलो? तांच्या भितर. सो पवित्र आत्म्या वरवीं शीस कितें जालें? आतां नव्यान जल्मले. प्रेज द लॉर्ड. आर्गांचे येसू. आर्गांचे येसू. आर्गांचे येसू. आर्गांचे येसू. हालेलुया. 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 टू कोरिंथियन 5:17 देवाचें उतर आमकां अशें सांगता. 2 कोरिंथियन 5:17. म्हणटोच कोणूय क्रिस्ताच्या एकवटांत आसात तर ती एक नवी रचना. पोरणे तें गेलें, आतां सगळेंच नवें. हें सगळें देवा कडसून आयलां. ताणेंच क्रिस्ता वरवीं संदान करून आमकां आपले वेगेंत 17 आनी मुखार उरलां वर्स 17. वाच. म्हणटोच कोणूय क्रिस्ताच्या एकवटान आसा जाल्यार ती एक नवी रचना. पोरणे तें कितें जालें? गेलें. आतां जेन्ना शिसांनी पवित्र आत्मो रिसीव केलो तेन्ना तांचे भितर तेंचें पोरणे सोयीम आसलें तें कितें जालें? गेलें. आनीक नवें सोयीम आयलें तें जावन आसा पवित्र आत्म्याचें. हालेलुया. हालेलुया. आमकां 1 कोरिंथियन चॅप्टर 6 वर्स 17 सांगता. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 6 वर्स 17. पूण सोमी आनी ताच्या एकवटान जे येतात
ती एकाच जिवान जियेतात. पूण सोमी आनी ताच्या एकवटान जियेता ती एकाच जिवान जियेता. पूण सोमी आनी ताच्या एकवटान, सोमयाच्या एकवटान जो मनीस जियेता ती कोणाच्या जिविता सारकी जातात? सोमयाच्या एकवटान जो मनीस सदांच सोमया ताई फेलोशीप करून आसा, सदांच दीस आनी रात ताचें जिवीत सोमयाच्या एकवटान आसा, जेजू ताई एकवटान आसा, तो दीस रात न्हू ते वालाचे देगेक लायलोल्या झाडा भाशेन जेजू क्रिगोन आसा. एवरी टायम एवरी डे तो जेजू सोबी आसा, ताचें चिंतपूच जेजू, ताचें उलोवणें जेजू, तो सगळे वेळार चिंतना जेजू भाशेन चिंतता. तेन्ना ताचें जिवीत कसलें जाता? सोमया भाशेन, जेजू भाशेन जाता. आनी ताचो जीव आनीक आमचो सोमयाचो जीव आसा तसो आमचो जीव जाता, म्हणजे आमचें जिवीत सोमया भाशेन जाता. हालेलुया, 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 हालेलुया. 1 Corinthians chapter 3 verse 16. तुमी देवाचें मंदीर आनी देवाचो आत्मो तुमचे सोवे तिकाण करून आसा म्हूण तुमकां खबर ना? हालेलुया. हालेलुया. जो पवित्र आत्मो इतलो तेम ताच्या सांगाताक भोंवतालो, आतां देवाचें उतर म्हणटा तुमी देवा कडलो पवित्र आत्मो घेतला आनी तो तुमचे सोवे तिकाण करून आसा म्हूण तुमकां खबर ना? आतां जो पवित्र आत्मो भायर आसलेलो तो खंय गेला? आतां भितर गेला. आनी भितर वचोन जो आमचो आत्मो अस्कोत आसलेलो न्ही पातका उदेशी, तो आत्मो कितें केला? त्या आत्म्यान भितर वचून आमच्या आत्म्याक मेळ्ळा. आनी आमच्या आत्म्याक मेळून ताणें आमची कूड कितें केल्या? आपलें मंदीर केलां. सो आमच्या जण एकल्याची कूड आतां कितें? देवाचें मंदीर. सो आमी कोणाकूय अकमान करता, आमी कोणाकूय गाळयो मारता, आमी कोणा कडेन झगडटा, आमी कोणा कडेन वायट उलयता, आमी कोणाक शिराप घालता जाल्यार हर एका मनशाची देवाचें उतर आयकलोल्या हर एकल्या मनशाची कूड जावन आसा पवित्र आत्म्याचें मंदीर. हांव म्हणना कोण बॅप्टिजम घेतला ताणें न्हूय, बॅप्टिजम घेतलेलो ना ताणें न्हूय, पूण हर एकल्यान बॅप्टिजम घेतला ताची कूड जावन आसा पवित्र आत्म्याचें मंदीर. आनी ह्या मनशाक तर आमी शिराप घालता जाल्यार, हे मनशाचें वायट उलयता जाल्यार तें कोणाक लागता? आमची कूड जावन आसा पवित्र आत्म्याचें मंदीर. आतां पवित्र आत्मो आमी रिसीव केलो तेन्ना तो पवित्र आत्मो भायर आसलो, तो आतां खंय गेला? भितर गेला. आतां भितर वचोन पवित्र आत्म्याचें मंदीर. आतां भितर कोण आसा? पवित्र आत्मो आसा. आनी जेजू सांगता मनशाच्या पुताचेर तुमी कितें वायट उलयात, कितें वायट उलयात तें तुमकां भोगसतलें, पूण पवित्र आत्म्याची निंदा करीत जाल्यार आज भाव भयणेंदो आमचेर शिराप, मरण, गरीबसाण आनी कितें वायट आमचें येयत रावता. तें कित्याक लागून येता? देवाचें उतर फेल म्हणून, देवाचें उतर काम करना म्हणून, देवाच्या उतरान पावर ना म्हणून, वो आमच्या वायटाक लागून. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. भाव भयणींदो आमी कोणाक कितें वायट उलयता, आमचेच भाव भयणाक आमी शिराप घालता, तांचेर आड उलयता जाल्यार तें भितर आसा त्या पवित्र आत्म्याक लागू जाता. कित्याक ती कूड जावन आसा देवाचें मंदीर. ताकाच लागून जेजून सांगलें तुमकां कोण वायट उलयतात, तुमचे शिराप घालता, तांकां कितें दियात? ते शिराप थंयसर ब्लॉक जाले. तुवें कितें दिलो? आशिर्वाद दिलो. आशिर्वाद दिवप म्हळ्यार देवाच्यो आज्ञा पाळप. देवाची आज्ञा पाळटा तीच देवाचो मोग करतात. हालेलुया, आर्गांचे चूक. सो आमी देवाची भुरगीं जाल्यार, देवान आमकां पवित्र आत्मो दिला जाल्यार आमी देवाच्यो आज्ञा कितें करूंक जाय? पाडूंक जाय. दोरदूतांचो इतिहास चॅप्टर 2 verse 38. पेद्रून जाप दिवन म्हणलें, पेद्रून जाप दिवन म्हणलें,
जिवीत बदलात जिवीत बदलात आनी तुमच्या पातकांचे बोगसोणे तुमच्या पातकाचे भोगसोणे जोडूंक जोडूंक जोण एकल्यान जोण एकल्यान जेजू क्रिस्ताच्या नांवान जेजू क्रिस्ताच्या नांवान स्नान घेवचें स्नान घेवचें आनी तुमकां आनी तुमकां पवित्र आत्म्याचें देणें मेळटलें. आनी तुमकां पवित्र आत्म्याचें देणें मेळटलें. भाव भयणांनो, पवित्र आत्म्याचो बॅप्टिजम घेवपाक आमकां चड आनी चड गरजेचें. उदकाचें स्नान घेवपाक इजी. तुमकां पवित्र आत्म्याचें स्नान खूंय मेळ्ळें? आतां तिंगा पेद्रू म्हणटा न्ही, मन बदलात, पातकाची दूख दवरात आनी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमी कितें घेयात? पवित्र आत्म्याचें स्नान. आमकां स्नान खूंय मेळ्ळां? आमकां बावतिजमाच्या सक्रामेंतान. हालेलुया. त्या दिसाक पवित्र आत्म्याचें दार आमचे भितर उक्तें जालें. आमचें मूड पातोक धुवन गेलें आनी पवित्र आत्म्याचें दार आमकां उगडलें. पूण जो पवित्र आत्मो दार उक्तें केल्लो तोच पवित्र आत्मो आमचे भितर केन्ना गेलो? क्रिस्माच्या साक्रामेंतान. हालेलुया. पवित्र आत्मो आमच्या भितर वयता क्रिस्माच्या साक्रामेंताचे एनॉयटिंगाचे तेला वरवीं. हालेलुया. तेच पासत स्पेशल आमकां बिशॉप येता ती मागणी दिवपाक. समजता? हालेलुया. सो त्या दिसाक पवित्र आत्म्याक तुवें घेतला. बावतिजम दिताना तुका आवयन बापायन दिल्लो बावतिजम पोदोन मोदोनीन जबाबदारी घेवन. पूण जेन्ना क्रिस्माचो तुवें साक्रामेंत घेतला, खूद तूं जाणा जावन तुवें सोम्याक ओडकून एक तोरणाटो कसो जेजूक जाणा जावन तुवें क्रिस्माचो साक्रामेंत देवान दिल्लो उपाय आपणावन पवित्र आत्म्याक तुज्या भितर घेतला. पूण हें उतर पेद्रू उलयला तें जे मनीस जेजू भितर येवपाक सोदतात, क्रिस्ती भावार्थान येवपाक सोदता, तांकां प्रेज द लॉर्ड. ते ल्हान जावंक शकता, व्हड जावंक शकता, जाणटे जावंक शकता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 आर्गांचे येसू. सो पवित्र आत्म्याचें थोडें आनीक आमी इल्लेशें एक्सपिरियन्स करुया. धर्माचो इतिहास चॅप्टर 1 वर्स 4-5. मातशें बेगीन वाच, टायम वयता. चॅप्टर 1 4-5. तांची सांगाती जेवणार आसतना जेरुसलेमांतले कोडसोरोना सावन पूण बापान केल्ले बासावणेक रावूंक जेजून तांकां फरमायलें. जेजून सांगलें, ही बासावणी कसली ती म्हज्याच तोंडांतली तुमी आयकल्या. जुवावान उदकान स्नान दिलें, पूण थोड्याच दिसांनी तुमकां पवित्र आत्म्यान स्नान मेळटलें. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. भाव भयणांनो, जेजून आतां शिसांक पवित्र आत्मो दिलो न्ही? दिलो ना? आनी शिसान घेतलो ना? घेतला. आतां जेजू आनी कित्याक राव म्हणटा तांकां? आनी कित्याक राव म्हणटात? बापान केल्ले बासावणेक कित्याक राव म्हणटा? हालेलुया. कित्याक राव म्हणटा? पवित्र आत्मो घेवन तेणी वावर केलो. पवित्र आत्मो घेवन तेणें वावर केलो. ते गेले गांवांनी गेले. गेल्ले ते जेजून तांकां कितें फरमायलें? बापान केल्ले बासावणेक रावात, जेरुजाल्यांतले कोट सरो नाकात. आनीक ते रावले. नव्यान जल्मूक पवित्र आत्म्याच्या स्नानाची गरज. भाव भयणांनो, जो पवित्र आत्मो आमच्या शिसांनी जो घेतलेलो, जो शिसांनी पवित्र आत्मो घेतलेलो, आयकताय, तो तांच्या भितर गेल्लो. तो पवित्र आत्मो दुसऱ्याक न्ही. तो पवित्र आत्मो दुसऱ्याक न्ही. तो तुका तुज्या जिविताची वाड करूंक, तुका देवात संबंदी एकठांय दवरूंक, तुका देवाच्या मोगान वाडूंक, तुका देवाच्या सोक्तेन बरोंक, देवाच्या
देवा सारकेल्या जिविताचे तूं भागीदार जावंक हो पवित्र आत्मो देवान दिला फकत भितर तुज्या घातला तो फकत तुका. तेच पासो शीस वचूंक ना वावर करूंक. हालेलुया. ज्या आत्मो जो भितर आयलो आनी ह्यो आत्मो भितर वचून तो आमकां देवा सारकेली देवा भाशेन करता. प्रेज द लॉर्ड. पूण जो पवित्र आत्मो मागीर येता. केन्ना येता? धर्मजांचो इतिहास चॅप्टर 1 वर्स 8. पूण तुमचेर देऊन येतलो त्या पवित्र आत्म्याचें बळ तुमी घेतल्यात आनी जेरुसल्यांत आख्या जुदेयांत आनी सामारियांत आनी संवसाराच्या शिमापुर्यांत तुमी म्हजे गवाय जातल्यात. हालेलुया. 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 पूण तुमचेर देवून येतल्यात त्या पवित्र आत्म्याचें बळ तुमी घेतल्यात आनी जेरुसल्यांत आनी आख्या जुदेयांत आनी आख्या संवसारांचे शिमापुर्यांत तुमी म्हजे कितें जातले? गोवाय. आतां शिसांचेर पवित्र आत्मो जेन्ना देंवलो न्ही 50 दिसाक पवित्र आत्मो देंवलो. हो पवित्र आत्मो तांचे भितर गेला. खंय येवन रावलो म्हणटा पवित्र पुस्तक? खंय येवन फाटल्यो त्यो जिबो? एकल्याच्या वयर. आनी पवित्र आत्म्यान मागीर तांकां कितें दिलें? देणी दिली न्ही. वेगवेगळी देणी दिली. भासो उलोवपाचे जायते वेगवेगळी देणी दिली तांकां. आनी ती देणी घेवन मागीर ते कितें जालें? पवित्र आत्म्याच्या उज्यांत आनी आत्म्यान जल्माक आयले. आनी तेन्ना ते कितें जालें? आख्ख्या संवसाराक गवाय जावंक पावले. मेल्ल्यांक जिवंत करूंक लागले. पिडिवंतांक बरें करूंक लागले. देंवसार काडूंक लागले. खंयची सामर्थ्य ती? खंयची मागणी ती? आमचे वयर येता ती. आतां हो होली स्पिरीट दिला तो दुसऱ्यां खातीर. प्रेज द लॉर्ड. पवित्र आत्मो एकूच. पवित्र आत्मो दोन ना. पूण मागण्यो वेगळ्यो आसात. प्रेज द लॉर्ड. जी मागणी पवित्र आत्मो स्वास घालून भितर घातलो तो आमकां जण एकल्याक देवा सारकेली करूंक. पूण ही मागणी वयर येयल्या पवित्र आत्म्याची ती संवसाराक दुसऱ्यांक दिवंक. बाबा भयणींनो, जेजू आमकां सांगता पळय. जिवाचे शिव वर्तमानांत आमी वचुया. जॉन चॅप्टर 4 वर्स 13 आनी 14 हांव वाचतां. काडलां तुवें? मेळ्ळें? जेसून तिका म्हणलें, हें उदक पियेता तांकां सगल्यांक परतून तान लागतली. पूण हांव दीन तें उदक पियेतीत तांकां कधीच तान लागची ना. जेसून कितें म्हणलें? हें उदक पियेता तांकां सगल्यांक कितें जातली? तान लागतली. पूण आपूण दिता तें उदक पियत जाल्यार तांकां कधीच तान लागची ना. मागीर हांव तांकां दीन त्या उदकाची तांचे भितर एक जोर जातली आनी ती तांकां सासणीक जिवीत दीत व्हांवतली. सो जेजू दिता तें उदक जर पीत जाल्यार तांचे भितर कितें जातली? एक जोर व्हांवतली आनी ती तांकां कितें दितली? सासणीक जिवीत दीत व्हांवतली. हालेलुया. सासणाचें जिवीत दीत व्हांवतली. भाव भयणींनो, आमी जेन्ना पवित्र आत्म्याच्या उज्यांत आनी पवित्र आत्म्यान इस्नान घेता तेन्ना आमचे संवसाराचे आवडे मोरतात. आमच्यो संवसाराच्यो वडण्यो काबार जातात आनी आमी क्रिस्तांव एकटोता. आमकां फकत देवाच्यो वस्तू दिश्टी पडटात. जशें शिसांनी एनॉयटींग घेतलें तेन्ना ते कोणाक भिवंक ना न्ही. गेले ते गांवांनी मरूंक पासून तयार जाले. मार ताणें खालो. कितले वस्तू तांच्या जिवितान घडल्यो. पूण बंद रावले. मागत्यान अशें म्हणलें, मागत्यान तेश म्हणलें, त्यान म्हाका हातरायलो म्हणून ते घरां बसले ना. कित्याक ताणें दुसऱ्यांक दिवपाचो पवित्र आत्म्याचें एनॉयटींग तांचेर वयर घेतलोलें. हालेलुया. हालेलुया. आर्गांचे हालेलुया. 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 आतां म्हजे भितर जो पवित्र आत्मो आसा तो म्हाकाच देवान दिला. म्हाका देवा सारकेलो जावपाक. पूण जो पवित्र आत्म्याची मागणी जी म्हजे वयर आसा ती देवान म्हाका दिल्या दुसऱ्यांक दिवपाक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 तेच पासत जेजू म्हणटा जिवांचे शिव वर्तमानांत 7 वरान 30 आनी 7 आनी 30 आनी 8
उत्सवाच्या निमण्या आनी दोबाजीक दिसाक उबो रावन जेजून ओडल्यान म्हणलें आडलून म्हणलें, कोणाक जर तान लागल्या ताणें म्हजेशी येवचें आनी म्हजे भितरले म्हजेर बाबाड तेवता ताणें पियोवचें. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, ताच्या भितरल्यो जिव्या उदकाच्यो झऱ्यो घसघशीत व्हांवतल्यो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. आतां हांव तर एक उदकाचो ग्लास घेतलो, ओके, आनी हांव पियेलो. उदक खंय गेलें? म्हज्या पोटान गेलें. आतां पोटान गेलो उदक, हांव तुमकां दिवपाक शकता? शकता? आतां पवित्र आत्मा हांवें ग्रँड केलो, रिसीव केलो आनी म्हज्या भितर गेलो. आतां पवित्र आत्मा हांव तुमकां दिवंक शकता? तो म्हाका हालेलुया, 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 हालेलुया. पूण जेजू कितें म्हणटा? पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, ताच्या भितरल्यो जिव्या उदकाच्यो झरी घसघशान व्हांवतल्यो. भाव भयणीनो, आमच्या भितर सान जेन्ना आमी जेजू रिसीव करता, ही दोनी म्हणजे सर्वेस्पराचो हात म्हजेर वयर आसा आनी म्हजे भितरूय आसा. पवित्र आत्मा म्हजे पवित्र आत्म्याची मागणी म्हज्या भितर आसा आनी म्हजे वयर आसा. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजे वयर आसा आनी म्हज्या भितर आसा. आतां भितर आसा तो पवित्र आत्म्याची जोर म्हज्या भितर उमळटा, व्हांवता जाल्यार आनी घसघशांनी लोट वयता जाल्यार हांगासान समज ही न्हूय खंय पावल्या? बेतलान. आर्गां जेजू. आतां हें उदक बेतलान पावलां, थंयसान लोक कितें करतलो ते झरीचे? हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सो जिव्या उदकाची जोर कोणा भितर उमळटा? आमचे भितर उमळटा. जाल्यार म्हज्यान भितरल्यान सान जें व्हांवता जाल्यार जिवीत तें दुसऱ्याची तान भागोवंक शकता. आतां दुसऱ्या उतरांनी जेजू कितें म्हणटा? आपणा भितरल्यो जिव्या उदकाच्यो झऱ्यो घसघशीत उमळटल्यो. जरी तर म्हज्या भितर तर पवित्र आत्म्याची जोरी उमळना, व्हांवना जाल्यार पवित्र पुस्तकान जिव्या उदकाची जोर आसा. पवित्र पुस्तक जावन आसा जिव्या उदकाची जोर. जेजू जावन आसा जिव्या उदकाची कितें? जोर. आतां जेजू जावन आमी व्हांवता ते झोरींतलें पिवंक जाता काय ना? जाता? जाता. हालेलुया. सो हे झोरींतलें जेजू भितरलें पवित्र पुस्तकांतले झोरींतलें आमी पिवया आनी आमचे भितर झोर उमळटा तशी करून हें जिवीत, सासणीक जिवीत आमच्या सगल्या भावा भयणांक आमी दिता. तशें जावंक देवाची कृपा, पवित्र आत्म्याची वयर आनी म्हज्या भितर मागणी येवंक मागुया. अशें जावं जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन.